देवाच्या दोंगरा चडुया ताच्या मंदिरांत समुया सर्वेस्पराचो पर्व सदोंगरा परस वता सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परस उंच बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमची खाजगी मागणी देसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खरेदीन देसां आसा तें मनांत दवरून ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमकां येवकार दिता. भयणीनो आनी भावनो, आमी सदांच बरें करूंक आवडटा, पूण खूब पाटी कितें जाता आमी वायट कोत्ता. मागीर आमी कितें म्हणटा, देव आमकां खास लायतलो हे भाशेन आमकां दिसता. पूण देव आमचे सारको न्हय. देव आमचो मोगाळ बाप आनी तो आमकां आमची पातकां बक्षिता. कितें जाता, वायट केलें की ना, हें वायट पळय केल्लें आसा तें आमकां एमकोणांत घालता आनी तो आमकां तातूंतली निवारता. तर ह्या वेळार आमची सगळीं पातकां जी आमी केलेलीं आसा तीं आमी कबूल करया, तीं आमचे सुरशिलीं काडून उडय म्हणून आमच्या बापा कडेन आनी जेजू कडेन मागया. सगळीं जाणां हात जोडून आतां बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सुम्या जेजू, भाग्यवंत मारयेचो आंकवार कुसवो दोयाळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विंचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपांत देंवचाराच्या सगळ्या ताळण्या विरुद्ध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळ्ळूं. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां चीत दिवन देवाचें उतर आमी बरे भाशेन आयकोया. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तोंबू हांव नव्यान उबारतलो, ताच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी गोट्टन जाल्लो तो नव्यान उबो करतलो आनी आदीं आसलो तसो तो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन एदोमाच्या उरलेल्यांक आनी जांचेर म्हजें नांव उचारलोलें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक तीं आपल्या ताब्यान करतलीं. अशें सांगता तो सर्वेस्पर आनी तो तें शांती पावयतलो. पळयात, असले दीस येतात, सर्वेस्पर उलयता की शेतां नांगरिना फुडें पीक येतलें आनी रोयना फुडें दाकांचो रोस मेळटलो. पर्वतांचो नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगरां वयल्यान तो व्हांवून वेतलो. तेन्ना इस्रायल म्हजे परचेक हांव परतून तिच्या देसांत हाडटलों. मोडलेलीं शारां ती नव्यान बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकां मळे रोयतलीं, लायतलीं आनी सोरो पियेतलीं. परसूं लावन तांचीं फळां खातलीं. हांव तांकां तांच्याच देसांत व्हरून लायतलों आनी हांवें तांकां दिलां त्या देसांतलीं
कोण ताका उमटून काडचो ना हें सांगता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवून आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरजेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततल्यांक शांती. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपसतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर म्हणटा आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीट चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुआंवांचे शिश्य जेजू सोर्शी आयले आनी ताणेन म्हणलें आमी आनी फारिजेव उपवास कोत्ता पूण तुजे शिश्य करिनात तें कशें. आनी जेजून ताका सांगलें आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जायत पूण न्हवऱ्याक तांचे सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपवास कोत्तेले. पोन्न्या आंगोस्त्राक नव्या लुकटाचो कोपो कोणूच मारिना कित्याक तो आंगोस्तारची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो ओदीक विकोट जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुरल्यांनी बरिनात. बरीच जाल्यार बुरलीं फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुरल्यांचोय इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी भरतात आनी दोनूय बरीं उत्तात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी परदेशी जेवणां आमच्या इंडियेंतूय पुतकोरता न्हय. चायनीज ओ केंटकी चिकन हे भाशेन भायले पदार्थ आमी पत्कोरता आनी आमकां ते बरे लागतात. पूण आमी एक जाणो जावंक जाय, हांकां थोडो वेगळो आकार दिल्लो आसा. इंडियेचोय ताका आकार दिल्लो आसा. ती केंटकी चिकन म्हणटा पळय तें आमी तर अमेरिकन ते खायत जाल्यार आमकां परवडचें ना तें. ताका इल्लो मसालो मारता. मसालो म्हणजे आमचो जाता न्ही इंडियेचो, ते भाशेन. तेच प्रमाणे चायनीज फूड आतां आमी म्हणनाय तूं चायनीज नाका म्हूण नाकारलेलें आसा, पूण चायनीज फूड आजून आहा आमचे कडेन आनी तातूंतय आमी ताका मातसो दुसरो मसालो लायता. चायनीज तर फूड घेत आमी खावचें ना,
पूण तातूंत आमी थोडो वेगळेपण हाडलेलें आसा. हे भाशेन आदल्यो वस्तू पळय आसात थोड्यो तातूंत बऱ्यो वस्तू आसात, त्यो आमी बाळगून दवरता, पोतकरता आनी नव्या वस्तूंनी हाडटा. जेजूची शिकवण ती एकदम बरी, पूण आदीं मोइजसान तांकां समोर दिल्ली, कोणान दिल्ली ती? देवानूच. म्हणटच कितें जाता, देवान जें दिलेलें आसा मागीर लोक तें पाळिना म्हणून तें पिड्यार जाता. पूण जेजून कितें केलां, तीच सुमूर्त तिका एक नवो आकार दिलेलो आसा. 10 मानामेंत आनी आतां भाग्यां म्हणून ताणें दिलेलें आसा. तातूंत ताणें नवें सगळें रचलेलें आसा, दाखयलेलें आसा. पूण तातूंतूच आदलेंय आसा. हे भाशेन आदलें आनी नवें हें दोनूय बरें उत्ता म्हणून ताणें सांगलां. म्हणटच पयल्या वाचपान कितें पळयता, जेन्ना लोक आपलें जिवीत देवाची येवजणे प्रमाणे सारिना, हें पळय वायटपण जें तीं पत्करतात तेंच वायटपण तांकां नाका पुरो कोत्ता. हाका लागून ती गुलामपणांत पडटात. तांकां मागीर शक्ती ना, अध्यात्मीक शक्ती ना, म्हणजे स्पिरिच्युअल शक्ती ना. ताका लागून बाकीचें सगळें विस्कटटा, सगळें नपयत जाता आनी तांकां शक्तीच ना. मागीर दुसरी येवन तांकां वतात. हें आमचे मदें जाता न्हय. खूब पाटी आमी जेजूचेर विस्वास दवरिना, पातयना, आनी मागीर कितें जाता, आमचेर कितेंय तर वायट कोसळ्ळें, संकश्ट आयलें, भियेता आनी दुसऱ्या देवाशी धांवता. अशें आमचे मदें जाता. आनी मागीर कितें जाता, मागीर आमकां तें नाका पुरो जाता. मागीर पोत्तून येता, कुमसाराक वता, दुसरेशी वता, तें आतां पसूंक जायना, तें तिजूर उरलेलें आसा. पूण जेजून तें आमकां सारकें करून दिलेलें आसा आनी तो सारकें करून दिता. म्हणून ताचेर आमी विस्वास धरूंक जाय भयणीनो आनी भावनो, आनी आमी दवरता, ताचेर विस्वास दवरता. तर जशे भाशेन सायबीण मायन आमकां आपलें जिवीत कशे भाशेन वारोवन दाखयलेलें आसा, तेच भाशेन आमी तिचे भाशेन आमचें जिवीत वारोवया. सगलें आमचे भितर आहा तितलें जेजू सगळें दवरया, आनी ताचें दवरलें की ना, तो तें सगलें नितळ निर्मळ कोत्ता आनी आमकां ताचे जिवितान बोधता. प्रत्येक सुस्कारान तर आमी हे भाशेन करीत जाल्यार तिचेच भाशेन ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमणें. हे भाशेन आमी प्रत्येक वेळा तयारी करून तिचे सारकी जावंक पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान, घोटायेन, शक्तीन जेजू सारकी जावंक शकता. सगळीं जाणां हात जोडया, अशें ओंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता, कुडींत, मनांत, आत्म्यांत. सगलें आमचे भितर आहा तितलें ताका भियोवची न्हय. जेजू सवें दवरया, तें सगलें नितळ जातलें आनी तो आमकां बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता. ताका आमी चिटकोन रावया आनी तो आमचे सरशीं, आमचे उदेशीं सगलें बरेंपण उतरांनी, कोन्यांनी, चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवंक दितलो आनी हे परी ताचें राज आमी स्थापन करतले. हे भाशेन आमचें जिवीत तर जालें जाल्यार आमी जेजूक एकवटन आसा म्हणटत आतां आमी सगल्या संवसारा पासत मागया. हें कोरोना वायरस आयलेलें आसा आनी दर दिसा लोक एकदम बेजार जाल्लो आसा, पूण हें आमीच घडलेलें आसा. तर हातूंतलें आमकां निवार म्हणून हें मागणें आतां आमी करया. सोरपुदिदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन.
दोन हात उभारून सर्वेस्पराक भेटूया आमचे दोले उभारून देवा वावरू बोलूया आमचे कालीज उभारून देवा काजाक मेलूया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोगू ओपुया दुनिया तुझ्या स्वरेपणा आता उन्या सोऱ्या दाना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी काना पिना आमचे दोन हात उभारून सर्वेस्पराक भेटूया आमचे दोले उभारून देवा वावरू बोलूया आमचे कालीज उभारून देवा काजाक मेलूया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोगू ओपुया म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तुसली जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक येवेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पितांव आनी तुज्या हातांतली परत घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळ जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्व काली आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जिवणपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतांव पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंचसर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाडताचो गूट पोरगोटुया तुझ्या खुसानी पुनः जीवन बोना पोरवी तुवें आमकां सोडोयली
संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोण. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दौरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या एकवटान आमी सदांच आसा. ताणें आमकां सांगलां हांव तुमचे बरोबर संवसार सोरो पर्यंत आसा म्हणून. तो आमकां एकवटान आसा कित्याक तो आमकां विस्वासी आसा. तो केन्नाच आमकां सोडिना. तर ह्या वेळार सगलीं आमची इंतेसां मनांत हाडया. आमी तीं हाडलेलीं आसा, मागलेलीं आसा, पूण आतां तीं ताका भेटोवन ताचे बरोबर आतां हें मागणें म्हणून आमी अदीक आनी अदीक ताचे सारकीं जावया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दौरून दितांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन घरा आशिल्ल्यांक तुमी आतां शांतीचो एक नमुनो दिया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच जीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार
तुजें बोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Tu sorriso console todo, o de santo son, amcia casato. Yesodaka, sadut gangatamsu, duše vire, amcia ciunasu, Yesodaka, Satu sangatamsu, duše vire, amcia ciunasu. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्योंत आंकवार मारयेचो उगडास करून सर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. Amen. भयणीनो आनी भावनो, आनी एक सातोळें काबार जालें. तर आमी देवाक आर्गां दिवया. ताणें आमकां कृपा दिल्या. दर दिसा मिसान वांटो घेवन आमचें काळीज अदीक आनी अदीक ताच्या काळजांत घालून सायबीण माय सारकें आमचें जिवीत सारच्याक. तर तुमकां हांव सगळ्या जाणांक दिनवासतां आनी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आमचेय पासत मागतात. हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा जीं आमकां हांगसर मदत करतात तरेची, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद पडच्याक आनी तुमचेर सगल्यांचेर. आतां आमी हात जोडून हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर्प दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां घरा एकामेका बरोबर रावंक आमंत्रण दिता. देवाचे वडकार.